आम्ही तसेच नेगी संवसारी संतीनी आम्ही इतले मेतेर जाता कष्ट दिल्यांची आमकां परवस आसाना. स्वर्गर्द बैगंड भुविराज येसु बाले पुट्टदंड कೈ ಕೈನ ಪತ್ತಗ ಮಾತೆರ್ಲ ನಲಿಪುಗ ಒಟ್ಟು ಸೇದು ಕ್ರೈಸ್ತರಗ ನಮನ ಮಲ್ಪುಗ. ఎవలండి అండి లుగో ఇంకో పాస్కో ప్రిన్స్టన్ రాయల్ आमच्याकडे उलंग बिन दिसत. काढली मम्मी जाएगी आणि का म्हणे उपाय ओळखलं तू काही रवलंय काल उंडूर कोळे ते ये झालं हे नाही मागितलंय का हे बघ तुला माहिती इस्त्री घालल्या म्हण फील जातं मम्मी इस्रायला उल्हासान घेताका जेरुसलेमाचे तुवें संतोष भरीत जा सगळ्या तुज्या काळजान उल्हासीत जा तुजेर पडलेले फर्मान सरस्पुरान वयस केला. उल्हास करा इस्रायेलासून पवित्र देव तुमचे
आम्ही एक घडीभर उभे राहूया आणि ह्या कार्याचेर देवाचो आशीर्वाद मागया. एका शुक्रार सोमिया सोमसा तुवे रसलोय एकास उश्वासा मुनशा जीव दिलोय. आयच्या या भागी दिसा आमच्या या कार्याक मुखेल सोयरे जावन हांगासर हजर जाल्यात पिरगयचे सहाय्यक विगार भोवमानादीक बाब जॉन्सन फेरेरा. फादर तुमकां ह्या कार्याक मोगाचो स्वागत मागता. तशेंच हांगासर मानाचे सोयरे जावन हजर आसात मानसीन ज्योती डिसोजा तशेंच जोसेफ मेरी. तुमकां ह्या कार्याक मोगाचो येवकार मागता. ಇವತ್ತು ಇಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಕರೆಗೆ ಹೋಗೊಟ್ಟು ಇಲ್ಲಿ ನೆರೆದಿರುವ ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೂ ಆತ್ಮೀಯ ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಕೋರುತ್ತೇನೆ. आणि तशेंच हांगासर हजर जाल्ल्या सर्वांक तशेंच हांगासर वेरीक आसल्या माजी गुरकरांक तशेंच प्रतिनिधींक आमच्या कमिटी मेंबर्सांक मोगाचो स्वागत मागता. कोसेसांव वाडो फाटल्या एका वर्साची वर्दी तुमच्या मुखार दवरूंक संतोश पावता. आमच्या वाड्यान 25 कुटुंबां आसात. प्रस्तुत 23 कुटुंबां वस्ती करून आसा. आमचो वाडो जिवाल आसा. हाका कारण जावन आसा आमचे वाड्याची सर कुटुंबां सांदे. हर एक कुटुंबांतल्यान आमकां बरो पाठिंबो मेळून आसा. हर एक म्हयन्यांत वाड्या जमत कळनासतना जावन आसा. जमतीक सर कुटुंबां सांदे हजर जावन आसा. वाड्यान लितुर्जीक बऱ्या रितीन पात्र घेतात. वाड्यांतली भुरगीं आनी युवजन सुरसुडीत आसात. डिसेंबर म्हयन्याच्या 8 तारखेक कोसेसांव सायबिणीचे फेस्त आनी वाड्या दिसा आमी भोव व्हड दबाज्यान आचरण केलां. त्या दिसा वाड्याचे मोठवे कार्य आनी मनोरंजन कार्य आसा केला. क्रिसमस फेस्तांनी घरांनी वचून क्रिसमस संदेश व्हरून वयता. ह्या वर्सा क्रिसमस कॅरल्साक एकठांय केली काणीक आनी आमच्या वाड्यांत पिडेस्ताक 10,000 रुपये दान जावन दिल्या. कोंपरीच्या आयतारा वाड सुरंगारूंक पुरुशांवा वेळार आदार दिला. करजमेच्या दिसांनी घरांनी वचून कुर्साची वाट केल्या. वाड्यांत ह्या पावटी एकठांय जाल्लो आमी पिकनीक करता. गरजेंत असल्या पिडेस्तांची सेवा केल्या. पिरगजेच्या संघ संस्थांनी केले दवरल्या वेळार आमच्या वाड्यांतली भुरगीं आनी वाडा बऱ्या रितीन पात्र घेतात आनी इनामां जोडल्या. पिरगजीच्या आसागरच्या कॉम्पिटिशनांत बरो पात्र घेतात आनी इनामां जोडल्या. आमच्या वाड्यान भुरगीं तशेंच वाडा संघ संस्थांनी वावर करून आसात. देवून हांगासर आज तुमी तुमच्या वाड्याचें फेस्त आचरण करतात. वाड्याचो एकवट परत सांगात हाडून हे वाड्याचें फेस्त आचरण करचे ह्या संदर्भी तुमकां सुमेस्तांक वाड्याचे परबी हांव पाठयता. वाड्या फेस्ताचे परबी हांव पाठयता. आनी मुखल्या दिसांनी असोच हो वाडो जिवाळ मोगाळ घटमूट तशेंच सहयोगांत वाडोवंक लिसांवांत बरोवंक तस जेजू तुमकां आदार दिवन दी. तुमचे पात्रोण कोसेसांव माई तुमकां आदार दिवं म्हणून म्हजें मागणें. रियान डिसोजा, जोकी म्हणी अन्न मुखांद्र. आनी आतां तिस मोरी आमकां दिता पाप करनासतना ताच्या की व्हरतो देवाचो पूत जावन तिच्या गर्भांत जल्मोवन तो आमच्या सांगाता येता. आनी ह्या वेळार खंडीत जावन कोसेसांव माई तिच्या
एकल्याच पुताक संवसारी हाडनेतना तिणे कसलो संदेश दिल्लो. आता धन्यवाद पाठवून मुखार येता श्रीमती लीना डिसोजा. पयल्यान पयलें हांव देवाक अर्गां दितां आयचो बागी दीस आमकां फावो केल्ल्या खातीर. आयच्या ह्या कार्याक मुखेल सैरे जावन हांगासर हजर आसात पिरगजेचो सहायक विगार मानदीक बाब जॉन्सन पिरेरा. फादर, तुमी आमच्या ह्या कार्याक येवन आमचो संतोष धडतो केला. ह्या खातीर आनी अर्ध्या घंट्याचे भाशण आमकां दिल्ले खातीर आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या ह्या कार्याक सैरे जावन हांगासर हजर आसा आमची पिरगजीची कार्यदर्शी श्रीमती ज्योती डिसोजा. तुमकां ह्या कार्याक आयिल्ले खातीर देव बरें करूं. वाड्याकारांनो, आमच्या वाड्यांत येता आसतना वेळ जालो. आमच्या वाड्यांत क्रिसमस कार्याल आसलें, देखून वेगळी चोड आयलो हांगासर येजाय म्हूण म्हण आसलें. पण आज तुमी कशें आसा वाड्यांची? तुमच्या मोरयेक वाड्याच्या सांतिनीक म्हणयेत, तुमची सांतीन ती वाड्याची पत्रोन, देखून तुमकां समेस्तांक बरें पेस्त मागता. मोगाच्यान तुमच्या वाड्यांत पयले फावटीन गुरकान जावन सांतीबाई ह्या फावटी पयले म्हूण तिनता न्ही गे प्रोग्राम, देखून तिका हांव सभासकी म्हणटा. कितें म्हणल्यार जबाबदारी स्त्री आनी कणगेच्या. देखून मस्त फावटी टेंशन जाता आमच्या वाड्यांत कितले कार्यक्रम आसतना इल्ले गुरकाराक सडा वता हर एक लागीं इल्लें टेंशन जाता. पूण आमी देवाच्या हाताक सोडल्यार मात जाता. देखून तुमचो एक डान्स हर एक प्रोग्राम तुमी मांडून हाडला. ताच्या फाटल्यान कितले घंटे तुमी करतल्यात म्हणलें तुमकां कळीत आसा. कित्याक म्हाका कळीत आसा मस्त प्रोग्राम करता आसतना ताच्या फाटल्यानच आमी चिंतून आसा आनी बरें बरें करी जाय. देखून तुमी बरें केलां, बरो नाटकुळो आसा आनी देवाच्या उतराचे सरी जावन थोडी वापर काडून तुमी कार्याक धाडल्यां बरें जालां. आनी आमच्या मालगाड्याचे डान्स मालगाडे सिनियर सिटीजन्स म्हणल्यार तांकां तुमी मुखार हाडले म्हणटा आसतना ते आणखी चड सोबाई आनी बरेंपण. देखून तांकां हांव बरें मागता आसतना ह्या आणखी मस्त जाण आसात. तुमकां विविध तरांची देणी दिवन देवान ह्या संवसाराक धाडला. कोणाकच देणी दिवन आसतना देवान ह्या संवसाराक धाडूना. हे केदले उगडास वरा खंयची देणी दिवन आसतना देव धाडिना. सगळ्यांक विविध तरांची देणी दितात. म्हाका आत्मीक देणी मस्त दिला ते तीन देवाक अर्गां. देखून मुरये विशय उलयता आसतना एकलो हांवें अशें एक मुरयेक भोगलें आसा, अणभव गेल्लो आसा. एक दर्शनांत मुरयेक हांवें पळयल्लें आनी ती मदेकत आसली. तेज्या हातांत जेजू बाळक आनी कापाडी निल्से क्रीम कलराचे भुरग्याचे जेजू बाळकाचे आंगले देखून उपतेले आनी वयर उजो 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 येतालो म्हळ्यार पवित्र आत्म्याचे अभिषेक. देखून मोरयेन म्हाका सांडूना, तुमकां ती सांडिना, केन्नाय मोरी सांडिना. देखून केदलाय आमी उड्यास दवरूंक जाय. मोरये विशय घंटे हांव उलयतां. देखून म्हाका अशें न्हू तुमी मोरयेक मान करता आसतना तो सीदा जेजूक येता, सीदा जेजूक. दॅट इज नो डावट. तुमी मोरयेक मान करता तो सीदा जेजूक येता. तुमी दुबाव करचे नाका. कित्याक हे जेजूनच खुर्सार मरता आसतना मोरये काण गेले. मोरयेक आमच्या हातीक दिला. ती पवित्र सभाची आमची सगळ्यांची माय, सगळ्या मनशा कुळाची, हिंदुवांची मुस्लिमांची तुजी आनी म्हजी सगळ्यांची आवय ती जावन आसा. देखूनच आमी सगळ्या वाड्यांगणा मोरयेक समर्पण करतना एक आत्मो बाचाव जावंक आमी मागोंक जाय. एक